साखळे पालिकेचेर बीजेपीची सत्ता. धर्मेश सगलांनी सकट टुगेदर फॉर साखळीचे सगळे उमेदवार हल्ले. सुलक्षणा सावंत म्हणटा आडखळ गेली, आता उदरगत. रश्मी नगराध्यक्षाचे रेशींत. बीजेपी लोकसभेचे दोन्ही सीट काडटा. साखळे आनी फोंड्या पालिकेच्या वेंचणुकेच्या जैताचे शिनाल. मुख्यमंत्री सावंत, अध्यक्ष तानावडेचो सूर. तानावडे म्हणटा डबल न्ही ट्रिपल इंजीन. कर्नाटकातल्या बेळगाव जिल्ह्यातल्या 18 मतदारसंघात वेंचणूक. गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे देखरेखीत. जबाबदारी मुख्यमंत्र्याचे खांद्यार. मुख्यमंत्री घरमंत्री अमित शाह बरोबर बेळगावां प्रचार रॅली. युनायटेड ओपोजिशन असल्याशिवाय बीजेपीक हरोवप शक्य ना. बीजेपीचे विरोधकूच आमची मतां फोडटाले, सगलांनीचो आरोप. ब्लॅगन म्हणटा आपूण विरोधकूच. फोंड्या पालिका रवीची, दोन्ही पूत रितेश आनी रॉय जिखले. पॅनलूय रवीचेच. 15 नगरसेवकांतले 10 बीजेपीच्या तेक्यार, 1 अपक्ष आनी 4 केतन भाटीकाराचे रायझिंग फोंडा. केरळ मल्लपुरात टुरिस्टांक भोंवडावपी हाऊसबोट बुडली. 22 सोंपले, 8 जाणांक केले साल्वार. शोध मोहीम चालू. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सोंपिल्ल्यांच्या फॅमिलीक जाहीर केली प्रत्येकी 2 लाख मदत. कर्नाटकान गोंयची म्हादय व्हेल्या आसतना कर्नाटकात वचून बीजेपीचो प्रचार करपी गोंयचे बीजेपी फुडारी विश्वासघातकी. सेव्ह गोवा सेव्ह म्हादयवाल्यांची टिका. कर्नाटकान म्हादय व्हेली, गोंयचो मुख्यमंत्री उलयना. ते वटेन गोंयच्या लोकांक, हे वटेन कन्नडिगांक फटयता. महाराष्ट्र एकीकरण समितीचो आरोप. पाकिस्तान एअर बोईंग पॅसेंजर विमान पावले भारताच्या एअर स्पेस वाठारात. खराब हवामान, पावसाक लागून पावले म्हूण दिले कारण. केरी सत्तरीत वाळवंटी देगेक पिकनिकेक गेल्ले थळावे फॅमिलीचेर आकांत. 15 वर्सांचो भुरगो वाळवंटी न्हंयेत बुडलो. साखळे पीएससीत पावचे आदींच सोंपलो. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 2380, ऍक्टिव्ह केशी 27,212. गोंयांत नव्यो केशी 14, ऍक्टिव्ह केशी 247. वाळपयचे 63 वर्सांचे बायले आड दाबोळे एअरपोर्टार एफआयआर. फारपेटाचे सामान जप्त. हँडबॅगात 0.22 आर्माच्यो गुळयो. अताली मुंबय. वैजकी अभ्यासक्रमाच्या ऍडमिशनाक देशभरात नीट. 20 लाखां वयर भुरगीं बसली नीटाक. देश विदेशात मेळून 513 केंद्रांनी परीक्षा. गोंयांत मडगांव, फोंड्या, केप्यां, पणजे. रेस्लरांच्या आंदोलनाक खाप फुडारी, शेतकार आंदोलन फुडाऱ्यांचो तेंको. खाप फुडारी पावले जंतर मंतरार. रेस्लरां बरोबर उलोवणी. आंदोलनात खाप शेतकार फुडारी वांटेकार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो बंगळुरूत काल 10 किलोमीटर रोड शो. नीट परीक्षेक लागून आयतारचो 36 मिटरांचो रोड शो 2 पावण्यांनी केलो. शेनवार आयतारा. मणिपुरात आतां मेरेन भारतीय लश्कर आनी आसाम रायफल्सान 23,000 नागरिकांक सुरक्षीत काडले भायर. लश्कराचे तळाचेर शिफ्ट. आतां मेरेन 54 सोंपले. राजौरीत स्पेशल फोर्साच्या 5 जवानांक मारल्या उपरांत राजौरीत आतंकवाद्यांची शोध मोहीम चालू. मात राजौरीत आतंकवाद्यांकडेन नव्यान संपर्क ना. देश अर्थीक संकश्टात असताना विदेशी भोवड्यो करता. पाकिस्तानाचो विरोधी फुडारी इम्रान खानाची पाकिस्तान प्रधानमंत्री आनी परराष्ट्र मंत्र्याचेर टिका. शेअर मार्केट पॉझिटिव्ह बंद. निफ्टी 106 पॉईंट चढून 18,264 बंद. सेन्सेक्स 700 पॉईंट चढलो. दिल्लीतले लिकर स्कॅम आनी गोंयच्या वेंचणुकेचे लिंक, बीजेपी फुडारी मिनाक्षी लेखीचो आरोप. गोंयांत 30 कोटी मोडले, दोगांनी 6% केलो वेव्हार.